इलेक्शन जेन्ना जालें म्हाका दिसता इमिडिएटली आमी जें सुरू केलें तें ट्रिमींग ऑफ ट्रीज आनी आमी मॅक्सिमम फूल सिटीन म्हाका दिसता आतां पर्यंत क्रेन कोणें हाडूं ना इतली आमी क्रेन हाडून जाता तितलीं झाडां म्हणजे प्रत्येक वेंटेज पॉयंटार आशिल्लीं व्हडलीं व्हडलीं झाडां तांचे लोड एक तरी कमी केला किंवा ती ट्रीम केल्या आनी ताच्या खातीर आमकां खूब लोकांनी परते रिस्पॉन्डूय केला. रायट फ्रॉम मार्केट झाडां म्हणजे आमी आयडेंटिफाय कोणें सांगच्या पयलीं स्वता आयडेंटिफाय करून झाडां कट केल्या. आनी तुमी पळयला इतलो पावस पडला ह्या फावटी हिसपा भायर पावस पडला म्हणून इतल्या तेंपान वास्कोन मेन एक व्हडलें झाड पडलां. म्हाका दिसता this is the first पयलें झाड तें मेन व्हडलें पडलां. खंय तरी हें एक झाड उरलें आमकां आमकांय लक्षान ना म्हणजे म्हाका दिसलें तें it was strong enough म्हणून आनी तें सायडीन आसा सो आमकां दिसलें तें घट आसा म्हणून. पुणून हाज्या आतां परती आमी डिसायड केला परते एकदां चॅक करतले आमी एक एक सगळ्या देवा कडेन उपकार मागता कांयच कॅज्युअलिटी जावना. झाड एक ते गाडी डॅमेज जाली पूण आमच्या वाटेंतल्यान आमी फूल प्रयत्न केला आनी हाज्या फुडेंय करत रावतली. परतो एकदां रावंड घेवन आनी खंयची कित्याक म्हाका दिसता झाडां चड पावस पडिल्ल्यानूय खुबशीं झाडां परती मातशी सॉयल लूज जाल्ल्या कारणान मातसो एकादा इशू जावपाक शकता. सो ताज्या खातीर रोखडेच इमिडिएटली आमी फाल्यांच परती एकदां एक परते चॅक करून आनी खंयचें झाड बी डॅमेज करपाचें हातून आसा जाल्यार पळयता. एक तर खूब तेंपान म्हणटा तशें व्हडलें झाड हांगा जें ही सगळीं झाडां ओल्ड जाल्लीं आशिल्लीं ते आज पडले. देवा दयेन म्हणटा तशें आज तुमी गाडयेची अवस्था पळयत जाल्यार भितर मनीस तो आशिल्लो तो खंय तरी भायर गेल्लो आनी तो साल्वार जालो. पुणून हाज्या पयलीं म्हणजे पावस स्टार्ट जावच्या पयलीं पसून आमी जी व्हडलीं झाडां आशिल्लीं जर तुमी ते विद्याधिराज मठा कडेन धरा, ते वास्को स्पोर्ट्स क्लबा कडेन धरा, नाजाल्यार मार्केटान धरा, नाजाल्यार आयओसी जंक्शना कडेन धरा, पुलीस क्वॉर्टर्सा, ही सगळीं आमी मारून घेतिल्ली म्हणजे ट्रीम करून घेतिल्ली आनी तांचे वयलो लोड आमी कमी केल्लो. सो अरावंड 33 झाडां आमी तांचेर लोड कमी केल्लो. पूण हें खंय तरी हें झाड म्हणजे आमकां नदरेन आशिल्लें पूण हें सेकेंड आमकां दिशिल्लें हें घट आसा म्हणून. पूण आतां कळून येता की सगळीं झाडां जी पोर्तुगीज काळीन आसा ती सगळ्यांचे रुट्सूच ना भितर. आनी कितें जालां की ह्या वर्सा पावसूय इतलो पडला, घोग्यांनी पडला, ताच्या खातीर खंय तरी माती ती सामकीच लुजनींग जाल्ली. म्हणून आज हें मारलें आमी खरें नेक्स्ट विकान आनी ह्या विकान वेनसडेसून आनी 4 झाडां आमी हातान घेतिल्लीं ट्रीम करपा खातीर. म्हणून म्हाका दिसता हें बॅड लक आमचो सगळ्यांचोच की हें झाड पडलें. वास्कोन म्हाका दिसता सगळ्यान व्हडलें झाड पडपी ह्या सिजनाक हें फर्स्ट झाड आशिल्लें. पुणून ताका कांय एक्सक्यूज ना. म्हणून आनी फुडें जी आमी वेनसडे भितर जी व्हडलीं झाडां आसा ती ट्रीम करपाची आनी तांचे वयलो लोड कमी करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. आनी अशें करून म्हणजे मॅक्सिमम इवन आतां स्वतंत्रपाक जेन्ना आमी ब्युटिफाय करताले तेन्ना सगळीं आमी झाडां रिप्लेस करतात. आयओसी जंक्शना कडेन सगळीं झाडां आमी काडून हें करतले कित्याक ती सगळीं झाडां पोकळ जाल्या सामकी. आनी आमी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय सांगलां की ताजें इन्स्पेक्शन करून ती झाडां आमी काडटले. लास्टाक कशें आसा की वास्कोकारांचो जीव साल्वार करप हें चड इम्पोर्टंट आसा. झाडां बरीं दिसता हें सगळें जरी योग्य आसा, ही झाडां पोन्नी आसा ती रिप्लेस करप आनी तांच्या जाग्यार नवीं झाडां लावप हें एकूच ऑप्शन आसा. तें आमी आतां सगळ्या कडेन स्टार्ट करतले. त्या खातीर आज हें झाडाक हांव मातसो डिले जालो, पणजे आमकां मिटींग आशिल्ली म्हणून हाजेरूय कितें तरी विचार ताजे फाटल्यानूय तुवें पळयलें जाल्यार तेंय सामकें मागून आसा. सो तेंय बेगींतले बेगीन मारपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. Can I pass? गाड़ी यहाँ पे पार्क किया, पार्क करके थोड़ा देर बैठा, मुंह धोया, पानी पिया और उधर बैठ के थोड़ा टायर्ड था, बैठा, फिर यहाँ से ऑफिस गया। बस ऑफिस पहुँचने की देरी से 4 से 5 मिनट मेरे दोस्त ने कॉल किया, जल्दी आ जा। पहले कॉल किया तो मुझे लगा मैं बिजी था बोल के, तो मैंने बोला बाद में कॉल करेगा। वापस कॉल आया, मैंने बोला कि क्या हो गया, बोलते तेरा गाड़ी कंप्लीट स्मैश है। देखा, आके देखा तो झाड़ जिधर ड्राइवर सीट है उधर ही पूरा अंदर घुस गया है। जहाँ पर आप बैठा था उधर ही भगवान ने बचाया। सेकंड लाइफ है, सिर्फ 4 से 5 मिनट का फर्क है। Thank you. टायरी गेला तो, टायरी कुठला टायर गेला. पंचवीस ते 30 झाडां आमी ट्रीम केली आनी जी डेंजर जाली ती कट केली हेल्प ऑफ एमपीटी आनी गोवा शिपाची क्लिनींग खातीर. पूण हे आयज एक दुर्घटना घडली की एक व्हडलें झाड उरलेलें चर्चीच्या ऑपोजीट, तें आयज पडलें आनी 2 गाडयांक सारकें भयंकर डॅमेज केलें. ते 2 मिनटां भितर ते भायर सरले म्हणून आनी पडले म्हणून बाबा ते वाचले, नाल्यार खंय तरी बरो व्हडलो हे जावपाचो कांड जावपाचो. पूण देव बरें करूं म्हणजे पावसा सप्तका टायमान असलें कांय घडोवंक ना आनी कोणाकूय त्रास जावंक ना. आता आमी फायर ब्रिगेडीक आपयले आनी ते झाड कट करून सायडीक काडटले. हांव मागता वास्कोच्या जनते कडेन की प्रत्येकान आपली जबाबदारी घेवपाची की सगळीच झाडां एट अ टायम कापपाक जायना. जी जी रिस्क आहा ती ऑलरेडी आमी चीफ ऑफिसरान आमचे चेअरपर्सनान ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लेलें आसा कापपाक, अशें कांय जावंक ना आनी व्हडलें. म्हाजें नांव संतोष नांबियार. हांव जस्ट 5 मिनटां पयलीं गाडी पास जालो आनी आतां लिना हॉटेलार च्याव पिवपाक घालो. च्याव पिवन जस्ट भायर येता म्हणून जाल्यार झाड पडलें. कितल्यांक सुमार गजाल हे? आतां एक 10 मिनटां पयलीं आतां 5 जातली जेन्ना हांव 4:55 म्हणल्यार येयल्लो जेन्ना हांगासर जातालो. हांव मातसो फुडें जाता खंय तरी झाड बेंड जावन पडलें. एक्चुली इतलें बॅड लक म्हणपाचें आनी गूड लकूय म्हटल्यार जाता. वास्कोन ऑलमोस्ट आमी रिस्क जी झाडां आहा पळय सगळी ट्रीम केलेली आसा. हें एकूच खंय तरी उरलेलें आनी तें सायडीक आसलेलें एक्चुली. पूण फुडें हॉटेल आसा आनी तो दोग जाण ते चायेक गेल्लेले. इतले सेफ हांव म्हणटा दाम बाबाचें ब्लेसींग म्हणटा हांव की कोणाक कांय जावंक ना इतले. आनी ते सारके टॉपाचेरूच पडल्या. सपोज तो भितर कोण आसलेलो जाल्यार ना जातलो आसलो मनीस. हांव म्हणटा तेजे बॅड लक आनी तेजे गूड लकूय म्हटल्यार जाता. आनी मागता ऑलमोस्ट सगळे कावन्सिलर बरें काम करता, पूण असो जो इन्सिडंट जाता तो सांगूंक जायना. पूण सगळ्यांनी आपापले केअर घेवपाची गरज आसा. पावस हे फावट